तो ऍक्ट आज आम्ही ऍक्ट केलेलो आसा त्या पार्लमेंटाची ह्या सपोर्ट आसा ते सगळ्यांका आणि त्या ऍक्टाच्या माध्यमातून ही स्कीम केल्या आणि कितली वर्सां जोपर्यंत जाय तोपर्यंत ती चलतली आणि ताका सरकार केंद्र सरकारचे पयशे सामके सरळपणे मेळटले. त्याच बरोबर ह्या स्किमीक गोंय सरकार राज्य सरकाराक आमी एक्टिवेट करून घेतल्या. पयलीं 100% दिताले, राज्याकय थोडे तेजी हें कळपाक जाय, पण राज्याचो थोडो भाग 40% भाग हो राज्याक दिला. पयशे बजेटांतून केंद्र सरकार दितले, परंतु गोंयच्या बजेटांतून ते पयशे 40%तले पण 100% पयशे सो ह्या गांवांक जाका रोजगार जाय. आता रोजगार कसो आशिल्लो, पयलीं ताका एक स्कीम नाशिल्ली. रोजगार आशिल्लो कसो पयशे आयले न्ही, तो एनरोल करप मनशाक केले 100 रुपया एनरोल केले. काम कसलें ते सिलेक्ट काय तरी करून नाशिल्लें म्हणून काम कितें करप वाले ते निवळ करप किंवा झाडांक तण करप आनी कितें करप तें सादारण कामां. पण त्या पयशाचो उपयोग तसो काय माती घातली खंय तरी खड्डे आहा ते भर घातली किंवा खंय तरी आनी कितें व्हाळ मातशें उसपय आसतालें. दुसरो पावस येयलो की ते सगळें परत आशिल्लें ते पयशाचो काय उपयोग नाशिल्लो. आतां ह्या परिस्थितीत एक सुसूत्रबद्ध अशी हें केल्या पयशे आमी खंय इन्वेस्ट करतले. रोजगार सुद्दां दितलो जाल्यार असो दितलो तातूंतल्यान परमनंट प्रोजेक्ट उबे जावंक जाय. आतां फॉर एग्जांपल आतां आमचें फुडें संकट जें आसा तें एक उदकाचें संकट आसा बरें मोठें. तातूंतल्यान एक उदकाचें प्रिजर्वेशन जावंक जाय अशें आमकां सगळ्यांक दिसता आनी म्हणून अशें खंयच करपूं जाय. आज आमचें उदकाचें लेवल देंवना जाल्यार आज पाणी अडवा पाणी जिरवा म्हणून पाणी म्हणजे व्हाळ जे आसा तांकां बंधारे घालून किंवा जमीन जी आहा तांकां जर खंय तरी एक सपाट करून परत हें करून अशें जर जालें जाल्यार पावसाचें उदक पडटलें बरें तो बरेच म्हयने ते तितून जिरत आडवत ते तातूंत जिरता आनी उदकाचें लेवल तशेंच उरता आनी वाडटाय बी. पूण हो जो रोजगार आमी दितले खंय तरी बंधारे घालपाक खंय तरी पालसो दोंगर जर आसत जाल्यार इल्लेशें सपाट केलो परत आनी इल्लें सपाट केलो अशें मरड आमी म्हणटात त्या पद्दतीन तरी केलें जाल्यार उदक वाचूंक शकता. कारण उदका खातीर खूब फाल्यां प्रॉब्लेम जावपाचे आसा आनी म्हणून तें उदक जर आमी सांठयलें उदकाचें लेवल जर वाडलें जाल्यार आमी ताचें शेत करूंक शकतात. बरें तरेन शेत करूंक शकतात किंवा बाकी जे जे जाग्यार गरज जाय ते उदकाचें वापर आमी करूंक शकतात. त्याच बरोबर ह्या उदकाच्या आदाराचेर आज ग्लोबल वॉर्मिंग 2 डिग्री वाडला आनी तेजे दुश्परिणाम कितें जाले आमकां खबर आसा. आज आमी आयकतात खंय तरी नॉर्थ इस्टाक किंवा हिमाचल किंवा आनी खंय गोंयांत सुद्दां अशी ढगफुटी जाता. अकस्मात पावस म्हणजे ढगच फुटोवन पडटा, पूर येता, खंय तरी मानव मनशाची हानी जाता, घरां मोडटात. अशें कारण ही गरमी आसा. पण ती जर आटोक्यात हाडटली जाल्यार ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमकां करूंक जाय. उदक काडूंक जाय आनी त्याच बरोबर उदकाचे जे काही आमी तुमी जाणा आमच्या शेजाराक बांय कितल्यो आशिल्ल्यो खंय तरी ल्हान तळीं आशिल्लीं थंय आमी दुर्लक्ष केलें. कारण आमकां तळ डायरेक्ट घरांत मेळ्ळो त्या लागून तेचेर आमी दुर्लक्ष केलें त्या उदकाचेर आनी हेका लागून उदकाचे झरेच बंद जाले. आनी हे आतां परत निश्चित आमकां परत ते स्त्रोत जे उदकाचे आसा ते परत आमकां चालू करूंक जाय. तळीं बांयो परत उस्तून तेजे जर आमी हें केली जाल्यार तेजो उपयोग फुडें जातलो आनी तातूंतल्यान तशें म्हटल्या प्रमाणे शेताक जातलें. कदाचीत नळ हो आसाच पण 2 दीस नळ जाल्यार आमचे हाल कितें जातात आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी पूण पर्यायी वेवस्था जी आसा उदकाची उदक हें जाय तें ताका जीवन म्हणटात ताजेर आमी जगतात तेंच आमचें खरें जीवन आसा. आनी ह्यो सगळ्यो म्हणजे आतां ह्यो जो रोजगार जे आसा ह्या गोश्टी खंय तरी आमी हें केल्ले आसा. त्याच बरोबर झाडां जालीं अन्य ह्यो गोश्टी जाल्यो पंचायती खंय तरी एक एसेट करूंक जाय. तेजें हें आसा स्लॅब आसा थोडे कन्स्ट्रक्शनाक थोडे पयशे वापरूंक मेळटले. चडशे लेबराक आसात जाल्यार ते सुद्दां कन्स्ट्रक्शन करपाक ते रोजगार तातूंतल्यान मेळूंक शकता. आनी जे प्रोजेक्ट करतले ते परमनंट 50 वर्सां कितें जास्त उरतले त्या पयशांचो वेवस्थीत उपयोग समाजाक जातलो अशी ह्या स्किमीची रचना केल्ली आसा. आनी